नुस्तें वेवसायांत पयशे आसात आनी ते फक्त गोंयकारांकूच मेळपाक जाय। बेगीनूच नुस्त्या उद्देग खात्या वतीन राज्यांतल्या पारंपारीक नुस्तेमाऱ्यांक विक्रेत्यांक कार्ड दितले आनी ते कार्ड आसप्याकूच राज्यांत नुस्तें विकपाक मेळटलें। पणजेत नॅशनल फीश फार्मर्स डे निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी घोशणा केली। नुस्त्याचो उद्देग आपल्याच हातांत उरचो म्हणून थळाव्यांनी यत्न करप गरजेचें हाचेर लेगीत तांणी ह्या वेळार भर दिलो। म्हाका दिसता आमी बरेच जाण थोडे जाण नुस्तें मारपाक वयता, थोडे जाण नुस्तें बाजारांत विकता आनी थोडे जाण गांवांत वचून विकता, बरोबर काय न्हय? थोडे जाण हारकारी आहात। आयज सगळे जाण हांगा आयल्या म्हणजे बाजारांत नुस्तें ना काय? नुस्तें आयज म्हारग आहा। आज ब्रेस्तार ऑफ डे आनी हांव चलो ब्रेस्तारची नुस्त्याक सुटी म्हणपाक जाता। नुस्त्याक सुटी काय आमकां सुटी? आमकां सुटी। म्हणजे लोकांनी नुस्तें खावप ना म्हटलें। म्हाका खूब बरें दिसता की पयलेच फावटी येद्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे नुस्तेकार भाव आनी भयणी ह्यो आज पणजेंतल्या ह्या जिमखाना हॉलांत सगळे जाण जमल्या। येदो व्हडलो कार्यक्रम सगळ्या जाणांक एकत्र हाडपाचो सरकारान हाज्या पयलीं केन्ना करूंक नाशिल्लो। हांवें पयलेच फावटी म्हज्या मंत्री बाब निळकंठ हळर्णकर आनी ताच्या डिपार्टमेंटाक म्हटलें की आमी जर सगळ्या नुस्तेकारांक जर एकत्र आपयले आनी तांच्या मदीं जर अवेरनेस घडोवन हाडले जाल्यार खूब बरें जातलें। कारण हो एकमेव धंदो आयज पर्यंत 100% निदान गोंयकारांच्या हातीन आसा काय ना? सरकारानूय बी थोड्योश्यो हांवें प्रत्येकाक सांगलां की आमी फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार जे आहा ताका कंपल्सरी फिशरीज कार्ड दिवचें की हो ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो हांगासर नुस्तें विकता तो ट्रेडिशनली कितलींशींच वर्सां विकता, मागीर तो ताका म्युनिसिपालिटीचो सोंपो आसूनी किंवा पंचायतीचो सोंपो आसूनी हो ताका घेवपाक, बट ताज्या भायर जेच्या कडेन कार्ड ना ताका नुस्तें विकूंक दिवप ना, मार्केटानूय दिवप ना आनी गांवांनूय भोंवून दिवप ना। तर एक तर गांवांत सुद्दां भोंवतलो आसत आनी हें कार्ड कोणाक दिवप? जेका कमीत कमी 15 वर्सां गोंयांत जाल्ली आसपाक जाय, म्हणजे तो गोंयचो नागरीक आसपाक जाय, गोंयचो रहिवासी आसपाक जाय। निदान मार्केटांत बसपाक तरी कंपल्सरी ह्या बिझनेसांत पयशे आसात, हे पयशे आमच्या गोंयकाराकूच मेळचे। ते जर एकदां भायल्याक कळात पयशे आहा म्हणून जाल्यार ते सगळे पयशे तांकां मेळटले। कंपल्सरी सांगलां म्हणजे म्युनिसिपालिटी आसतले, इवन दो जेच्या कडेन कार्ड ना तुमी पुलिशेक कंप्लेन करात ताका धरून भितर उडोवंक लायता, ताच्या पाटल्या सयत एकदम पाटल्या सयत व्हरून उडोवंक लायता परमनंटली। तेंची कार्डां कट करता जेच्या कडेन 15 वर्सांचे ना जाल्यार कट करून उडय, रेजिडन्स ना जाल्यार। आयक ते कित्याक केला सांगता हांव, तेंकांय कार्डां बी आमच्याच नुस्तेकारांनी दिल्या, सरकारान दिवंक ना, आमीच तांकां रेजिडन्स दिल्या, आपल्या नांवाचेर कार्डां दिल्या। ते बंद करात, सगळे बंद करात। ताका लागून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक कळकळीची विनंती आसा, कारण हो एकमेव बिझनेस मागीर ताजें नुस्तें विकूनी, जितें नुस्तें विकूनी किंवा सुकें नुस्तें विकूनी, हे सगळें नुस्तें जें आहा पळय न्ही हें जर गोंयकारांनी विकीत आनी ट्रेडिशनली म्हणजे खूब पयलींच्यान हें नुस्तें विकीत येयल्या, जनरेशन टू जनरेशन विकतात, एकट्याचे तिसरे जनरेशन आहात नुस्तें विकपाच्या धंद्यान आनी ताका लागून तें सांबाळपाक जाय। आनी ताकाच लागून आमी कित्याक म्हणटा, कारण हितून 2 गजाली आसा। आमी ताका म्हणटा की गोंयची इकॉनॉमी म्हणजे पयशे आयले आनी आमी आमचे ट्रेडिशनल फूड फीश करी रायस आमकां नुस्त्या शिवाय जेवण वचना, एकूय दीस वचना, तरी ब्रेस्तारचे कशें तरी जेयता। ओके, ताका लागूनच, कारण कशें आसा आमी जें खाता हें निदान तें आमकां बरें मेळचें, क्वॉलिटी मेळचें आनी म्हणून ताकाच लागून आमी आज जी स्कीम लॉन्च केली। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।